Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आम्ही पॉलिटिक्सान देवतले आणि 2022 जे इलेक्शन जातले त्या इलेक्शनाक आम्ही 40 कॅन्डिडेट घालतले आणि आता ज्या रितीन भुरगे काम करीत आसा आमकां गॅरंटी आसा की आम्ही इलेक्शन जिखतले कित्याक गोयच्या एव्हरी विलेज एव्हरी वॉर्डान रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे मेंबर आसा आज बीजेपी पासून 40 कॅन्डिडेट घालपाक 100 फावटी जिंकता गोवा फॉरवर्ड पासून जिंकता काँग्रेस पासून जिंकता पण आमकां आज भंय दिसना कित्याक सेल्फलेस क्रांतिकारी गोंयकार रेव्होल्युशनरी गोवाने गोयच्या एव्हरी वॉर्डान एव्हरी पंचायतीन एव्हरी गांवान आसा आम्ही गोंया खातीर एक स्ट्रॉंग विजन डॉक्युमेंट रेडी करता ते विजन डॉक्युमेंटाक लागून आमचे मिटिंग्स आसतले आमचे कॉन्क्लेव्स आसतले आमचे फोन कॉलिंग आसतले आमचे सोशल मीडिया कॅम्पेनिंग आसतली डिफरंट लेवलाची कॅम्पेनिंग चलतली जी पॉलिटिकल पार्टी करपाक जे रजिस्ट्रेशन करपाक जाय जी फायल रेडी करपाक जाय ती फायल कॉन्स्टिट्यूशन सगळे रेडी जाल्ले आसा आणि ते घेवन आम्ही दिल्ली वयतले आता ह्या विकान दिल्ली वयतले ते इलेक्शन कमिशनाक सबमिट करतले आणि विदिन द टाइम फ्रेम ऑफ अराउंड 4 to 5 months म्हणटा मॅक्सिमम 4-5 months याच्या भितर पॉलिटिकल पार्टीचे रजिस्ट्रेशन आहा पळय ते रजिस्ट्रेशन जातले